फाटल्या 8 वर्सां सावन कुळेच्या प्राथमीक भलायकी केंद्राचे बांदकाम थांबयिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी ते बेगोबेग पुराय करपाची मागणी केल्या, जाका लागून गांवच्या लोकांक योग्य भलायकी सुविधांचो लाभ मेळटलो। 2 दिसां आदीं एक दुख्खाची घडणूक घडली। तेन्ना थळाव्या तरणाट्याक काळजाचो अटॅक आयलो आनी ताका वेळार पयली मदत उपचार मेळोंक ना, हाका लागून उसगांवच्या भलायकी केंद्रांत व्हरताले, पूण ताचें वाटेर निधन जालें। कुळेच्या भलायकी केंद्र चालू आशिल्लें जाल्यार ताचेर बेगोबेग उपचार मेळोवंक शकताले। फुडें सांगलें, गरजे भायर कार्यावळी घडोवन हाडपाक सरकारा कडेन निधी आसा, पूण गांवांत बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्लें हॉस्पिटल पुराय करपाक निधी ना, अशें सांगून थळाव्या तरणाट्यान कृष्णा देसाय हांणी राग उक्तायलो। जेन्ना 8 वर्सां पयलीं जेन्ना फावंडेशन स्टोन घातलो तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक इतली उमेद जाली की आमच्या एक विलेज एरिये भितर गांवगिऱ्या वाठारांत एक बरें हॉस्पिटल जाता आनी खूब उमेदीन आसलें। पूण आतां गेली 8 वर्सां जालीं तो फक्त ते म्हाजे दिसपाक दिसता ते 90% ते रेडी केल्लें आसा, पूण तेजेर फुडें कांयच हालचाल जाल्ली ना, तशें आसा। कालचीच पयलीच गजाल तुका सांगता हांव की म्हज्या शॉपाच्या मुखार कितें एक गरीब भुरगो सडनली आयच्या येसां गरमी बीन चालू आसा आनी सडनली ताका कितें तरी जावन आयलें म्हणजे कमीत तो अर्दवर सुमार तो हांगसर उरलो, पूण हॉस्पिटल नासल्या कारणान दोतोर नासल्या कारणान ताका जेन्ना आमी तिस्कार व्हरपा लोकांनी जेन्ना 108 जेन्ना व्हेलो तेन्ना वाटेरूच तो एक्सपायर्ड जालो, अरावंड अबावट 30 वर्सांचो भुरगो। तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की जाता तितले बेगींतल्यान बेगीन तें हॉस्पिटल पुराय करचें आनी सामान्य गरिबांक न्याय दिवचो, जेणे करून हांगा गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावतात, कुळ्यां मोल्यां जावं साकड्या ही जी एरिया आसा तांकां खूब गरजेचें आसा, नाल्यार कितले लोक आनी मरतले हेजो हिशोब ना एक हॉस्पिटला खातीर। कारण आमकां एक जाल्यार सावड्ड्या वयचें पडटा, नाल्यार दुसरें जाल्यार आमकां उसगांव तितलो टायम पिरियड म्हणल्यार तो व्यक्ती वाचतलो काय ना वाचतली हय जर हें जाता, आनी अशें जायते जाण हांगसर गेल्ले आसा। तेन्ना म्हाजी विनंती आसा सरकारा लागीं जाणी मुद्दम हितून लक्ष घालचें, कारण फाटल्या एका सीएमान सांगलेलें आपूण जाता तितलें बेगीन करता म्हणून, पूण तरी आसतना आतां 8 वर्सां जालीं हॉस्पिटलाचें अजून पर्यंत कांय जायना। तेन्ना सरकारान बेगीच्यान बेगीन हितून लक्ष घालून हें हॉस्पिटल पुराय करचें अशें। आनी हें आमचें हॉस्पिटल पळय, आमचें हॉस्पिटल कुळ्या गांवाचें हॉस्पिटल हे पयलीं बेस्ट आसलें नळ्यांचें आनी तें व्हडलें करता म्हणून तें मोडून स्लॅबाचेर घातलें, आतां स्लॅब बांदला व्हडलो। आतां तें हॉस्पिटल बांदलें आतां 10 वर्सां जावपाक येयलें आतां, गेल्ले इलेक्शनाक बांदलेलें हें केल्लें हॉस्पिटल मोडून सारकें केल्लें, न्यू बांदलां, अजून तें जावना कंप्लीट, अजून इनकम्प्लीट हॉस्पिटलचें आतां। आनी आमकां समज कितें जाल्लें हांगसर जाल्यार आमकां लागीं हॉस्पिटल ना हांगसर, आमकां कमीत कमी 40 किलोमिटर वचचें पडटा, 40 किलोमिटर हॉस्पिटल आमकां वचपाक पडटा। आनी तो हांगा 108 बी कांय ना, सारकें जागा नासता हांगसर। आतां कित्याक पावसाचे दीस पावस पडटा आनी कितें जाता एक्चुअली आमकां 108 पयल्यार बेगीन येयना हांगसर। त्या कारणान आमचो पळय काल आमचो वांगडी भाव म्हागेलो गांवांतलो शेजारी काल अचानक कितें जालें ताका आनी हें जालो, तो डेड जालो। ताका कितें जालें बाकी हांगा कोणी दोतोर लागीं ना हांगसर, तो वाचता आसलो दोतोर आसल्यार तो। आनी हांव म्हणटा कितें हें आतां गोवोरमेंट मोठे मोठे इव्हेंट करता कोटी मोडून, तर कित्याक म्हणपा जाय कोटी, तर कोटी हांगा म्हण जायना हॉस्पिटल हें व्हडलो इव्हेंट करता, कोणाक पळोवपा इव्हेंट तो सरकार हांगा पळोवपा इव्हेंट कमी मोठो हें जाता, मोठो कल्चर हें जाता। हांव म्हणटा कितें इव्हेंट करनाका, ते इव्हेंट करता पयशे पळय ते हांगा हेका हॉस्पिटल मोडा पळय बरें हाका मोडा पयशे ते। हांव असो मागता की गोवोरमेंटा कडेन न्हू तो पयशे बेश्टे मोठो फालतो पळय न्ही ते बरें उदक खंय वापरा खंय तरी, असो की कितें तरी अशें बरें जावं न्ही, सरकाराक लोकांक दिसपा जाय की सरकारान कितें बरें केलें अशें सारकें। थळाव्यांनी फुडें म्हायती दिली की भलायकी केंद्राचो बुन्यादी फातर 2018 वर्सा आमदार दीपक पावसकर हांणी घाल्लो। 2020 मेरेन सुमार 70% काम पुराय जाल्लें, पूण कोविड महामारीक लागून काम थांबयलें। 2022 वर्सा वेंचणुकेच्या वेळार मुख्यमंत्री कुळेक गांवांक भेट दितना ताणें वेंचणुके आदीं हॉस्पिटल तयार जातलें आनी भौशीक सेवे खातीर उपलब्ध आसतलें अशें सांगलें, पूण कित्याक उरलें हो प्रस्न थळाव्यांक पडला। आमी एकमेव जो आख्खे न्हूय पंचायतींनी पंचायत मेंबरांनी एक डिसिजन सगळ्यात पयलीं डिसिजन घेतलेलें ते म्हटल्यार कुळेचे हेल्थ जे मरगळीक केल्ले आनी थंय ताका कसलीच फॅसिलिटी नासली आनी सगळ्यांचे एकूच सूर जालो पयलो जेन्ना सगळे आमी एक जाग्यार बसले मिटिंगेक, जेन्ना आमचे मंथली मिटींग आसता त्यात फस्टूच रेजोल्युशन आमी हेल्थ जो कुळे प्रायमरी हेल्थ आसा ते अपग्रेडेशन आनी थंय सोयी जावची अशें म्हणून आमी पॉझिटिव्हली रेजोल्युशन घेतलेलें। आनी ताजे नंतर 2017 जेन्ना रेजोल्युशन घेतल्यानंतर 2018 म्हणल्यार ताजो प्रोसेस करून सादारण
GSIDC चेअरमॅन त्या टायमार मिनिस्टर आमचो CM आमचो मनोहर पर्रीकर आसले टायमार आनी GSIDCचो चेअरमॅन आमचो दीपक प्रभू पावसकर एक्स MLA आशिल्लो. तांणी ताजेर आमी जी बॉडी आमी डिस्कस करून ताका प्रायोरिटी ताजेर हेल्थाक लागून दिली आनी तांणी ते पॉझिटिव्हली घेवन ते हेल्थाक लागून म्हणजे अपग्रेडेशन जावपा जाय, लोकांनी सोय जावपा जाय आनी ते सोय करपाचे एकाच रितीन सादारण हांगा कुळ्या, मोल्या, शिगांव आनी हे वाठार जो हायवे जो NH मोलेचो हायवे आसा, रेल्वे डिपार्टमेंट आसा आनी कुळ्या भितर सादारण 12 ते 14 लाख टुरिझम डेली वार्षिक विजीट जाताले. ह्या बेजीचेर तो अपग्रेडेशन आनी थंय कंटिन्यू दोतोर उरपा जाय हे आमचें स्वप्न आसलें आनी लोकांची गरज आसली ती. हांगा कितें जर एक्सिडंट जालो जावं तो टुरिझमाचो एक्सिडंट जालो जर फाटल्या त्याच टायमार 2 जाण पावसान टुरिस्ट व्हांवून गेल्ले आनी ते इमिजिएटली ताका ट्रिटमेंटाची गरज आसली. अशे तरेन खुबशीं एक्झाम्पलां उदाहरणां घेवन किंवा कुळेचे लोक जे जाणटे आसा तांकां इमिजिएटली तांकां डायबिटीज, ब्लड प्रेशराचो किंवा ब्लड टेस्टिंग किंवा बाकीचे जे डायग्नोसिस जावपा जाय अशे तरेन खुबशे विशय घेवन आमी तो रेझोल्युशन घेतलेलो आनी हे आमी सरकारा पर्यंत मांडलेले. तेन्नाय सरकार BJPचोच आसलो आनी हे विशय जातकूच 2018 आमी कितेंय करून कशेय तरी फर्स्ट हो आमी प्रोजेक्ट घेतलो आमदाराच्या सपोर्टान, सरकाराच्या सपोर्टान. तो सादारण GSIDC भितर 8.5 कोटीचो तो जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो आमकां टेंडरूय जालो. त्या टायमार सगळे म्हणजे TCP आसूं, एप्रुवलां सगळीं घेवपाक आमकां डॉक्टर मडकयकर, बाकीचे TCPचे त्या टायमाचे मिनिस्टर सगळ्यांनी आमकां खूब कॉपरेट केले. ताजे खातीर तो 8.5 कोटीचो हेल्थ मिनिस्टराच्या सपोर्टान एप्रुवल घेवन तो चालना लागलो. पूण काम बऱ्यापैकी फास्ट जालें. कॉन्ट्रॅक्टर येयलो, टेंडर काम स्टार्ट जालें आनी मदींच 2019 पब्लीक जे कोविड येयले ताजे खातीर एक तो मातसो स्टॉप जालो, वर्करांचो प्रॉब्लेम जालो. पूण 2020 तो परत रिकन्स्ट्रक्ट जावपाक चालू जालो. 2022 कंप्लीट ते कन्स्ट्रक्शन जे आहा ते पर्यंत कंप्लीट जालें. आता 2022 ते 2026 येयली. आयज आमी मागीर हो इश्यू परत पंचायतीनूय घेतलो, सरपंचाकूय विश्वासान घेतलो, पंचायत बॉडीकूय घेतलो. तांकांय ते पॉझिटिव्हली जावपा जाय आसले अशें दिसतालें सदांच. पूण ते कित्याक फाटीं उरले हें म्हाका खबर ना. जेन्ना कुळे सारकेल्या गांवांत एक भुरग्याक प्रेशर डावन जावन खंय तरी तो बेशुद्ध पडटा आनी ताका खंय तरी मेडिकल इक्विपमेंट जे स्टार्टींग फर्स्ट एड जी मेळपा जाय आसली ती मेळनासतना ताची खंय तरी डेथ जाता, तेन्ना एक असो गांवच्या लोकां मदीं प्रश्न निर्माण जाता की गांवांत जर आयज हॉस्पिटल आसलेलें जाल्यार खंय तरी त्या भुरग्याचो जीव वाचपाचो. नमस्कार, येवकार तुमकां हांव दामोदर शिरोडकर. तुमी पळयतात प्रायम TV गोवा. आयज आमी येयल्ले आसा हांगा कुळ्या जे हॉस्पिटल आसा प्रायमरी हेल्थ सेंटर जे 18 ऑक्टोबर 2018 तेजे फाउंडेशन स्टोन घातलेले. 2020 तेजे खंय तरी हो आतां तुमकां जो फाटल्यान स्ट्रक्चर दिसता तो स्ट्रक्चर कंप्लीट जाल्लो आनी खंय तरी कोविडा टायमार खंय तरी मातशें 1 वर्स लेबर ना, सामान मेळना, मटेरियल मेळना, ताका लागून खंय तरी काम स्टॉप जालें. तेजे उपरांत 2021 एंडाक जेन्ना 22 इलेक्शन आसलें तेन्ना गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत गांवांत येयल्ले तेन्ना ताणें सांगलेलें की निवडणुकी पयलीं ह्या हॉस्पिटलाचें उद्घाटन जातलें. सगळें काम कंप्लीट करून आमी हांगा 24 वरां डॉक्टर दितले आनी खंय तरी बऱ्याच तरेचे हॉस्पिटल हे गांवच्या लोकांक मेळटले अशें ताणें सांगलेलें. तेजे उपरांत 2022 आमदार खंय तरी बदलता आनी आमदार बदलल्या उपरांत ह्या हॉस्पिटलाचें काम खंय तरी जावपा जाय आसलें जे इलेक्शना पयलीं करतलें म्हूण आश्वासन दिल्लें तें काम तशेंच पेंडींग आसा. आनी जेन्ना गांवचे लोक प्रत्येक ग्रामसभेक जेन्ना प्रश्न पंचायती मुखार दवरता तेन्ना पंचायत सांगता आमी आमदारा कडेन कॉर्डिनेट करता अशें म्हणून आतां कमीत कमी 4 वर्सां धुकल्ली गेली आनी तितूंतल्यानूच खंय तरी आयज हे हॉस्पिटल जावपाची नितांत गरज आसली. कित्याक कुळ्या सारकेल्या गांवांतल्यान जवळपास 5 ते 6 लोक जे डायलिसीस पेशंट आसा ते खंय तरी फोंड्या जवळपास 40 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून वयता. जेन्ना ते 40 किलोमिटर ट्रॅव्हल करून वयता तेन्ना तांकां खंय तरी घरा कडल्यान सकाळीं 7 भायर सरचें पडटा, 7 भायर सरचें पडटा आनी खंय तरी ते सांजचे घरा पावता. आनी जे जर हे हॉस्पिटल जालें जाल्यार खंय तरी तांकां गांवांत सुविधा मेळटली हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. आनी कुळ्या सारकेलो जो भाग आसा ह्या भागांत जवळपास 5,000 लोक रावता
5,000 जेन्ना लोक रावता तेन्ना हांगा एक गव्हर्नमेंट सरकारी प्रायमरी हेल्थ सेंटरचो एक गव्हर्नमेंटाची हॉस्पिटलाची फेसिलिटी आसपाची नितांत गरज आसलेली आनी ती खंय तरी हो जो स्थानीक आमदार आसा तेणें खंय तरी बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट करून दिवपाक तो फेल ठरलेलो आसा आनी गांवांत लोक खंय तरी उलोवपाकूय भिता की कित्याक लागून खंय तरी तेंचेर दबाव येता आनी तेका लागून कोण तरी हॉस्पिटल चालू जावचें कितें जावचें म्हणून खंय तरी आवाज करपाक लोक आयज भिल्ले आसा आनी जेन्ना काल एक भुरग्याक असोच बाजारान काम करते वेळार खंय तरी प्रेशर डावन जालो आनी खंय तरी एटॅक येयलो आनी खंय तरी तेची डेथ जाता ही दुख्खद घटना जेन्ना गांवांत घडटा तेन्ना लोकांक याद जाली की हे हॉस्पिटल जर आसलेले हे जाल्यार तेका खंय तरी फर्स्ट एड मेळोन तेचो खंय तरी जीव वाचपाचो